दुधसागर देवाचं वर्धापन दिन आणि त्या दुधसागर देवाच्या वर्धापन दिनाक तुम्ही सावड्ड्या मतदारसंघात तुमचे पावल दवरले आणि खंय तरी गोवा फॉरवर्डाच्या वतीन गोवा फॉरवर्ड व्हरपाक तुम्ही सावड्ड्या मतदारसंघान येयले. किती सांगपाक सोदता सावड्डेच्या जनतेक? दुधसागर देव हो सगळ्या गोंयकारांक लागता तो देव. वेस्टर्न घाट्स म्हणटा ते सगळ्यान जर व्हडलो आस्पाव आहा जाल्यार हो गोंयांत आहा. आनीक पर्यावरण आनी गोंय जें जर उरता जाल्यार हे देवाच्या मागणेन उरता. ताजे खातीर हे देवा कडेन मागप गोंय राखपा खातीर हें चड गरजेचें. हांगा देवस्थान कमिटीन नवें देवूळ बांदपाक घेतलां आसा तें कंप्लीट केलां, हें सगळें जाताच. पूण हे देवाची कृपा आसप चड गरजेची गोंय राखपाक आनी गोंयाक एक बरी दिशा दाखोवपाक आनी गोंयकारांक बरी दिशा दाखोवपाक. हें ह्या मतदारसंघांतल्यान सुरवात जाता. आनी गोंयांक जर बरी दिशा दाखयतले जाल्यार बारीक मनीस हो एकवटान आसूंक जाय आनी जागृत आसूंक जाय. जागृत इतल्या खातीर कित्याक जितलो देव जागृत तितलो मनीसूय जागृत आसपाची गरज आहा. आज बारीक मनशाचेर हांगा खूब अन्याय जाता. हांव यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आशिल्लो 98 तेन्ना हांगाचे जीपवाल्यांचो इशू हांवें घेतिल्लो. त्रिपोलो बरोबर आशिल्लो आमचो. सो त्या टायमांतल्यान हे इशू रिजॉल्व कित्याक जायना. आतां भायले येवन हांगा कॉर्पोरेटायज कित्याक करतात? जेन्ना स्थानीक मनशांचे असोसिएशन आहा जेन्ना ते हे निसर्ग राखतात तेन्ना हे भायले खंयचे आयले, कोण आयले आनी कोणे हाडले? सो निसर्गाचे कुस्तार पयशे करप हें जर सरकाराक दिसता आनी हें जर डबल इंजिनाचो एक विचार जाल्यार हो विचार लोकांक हाडून उडोवंक जाय. लोकांनी एक्सपोज करूंक जाय हांकां आनी हांकां उडोवपाक जाय आनी बदल हाडूंक जाय. कित्याक हें जर हाडलें ना जाल्यार स्थानीक मनशाक न्याय मेळचो ना. आतां झेडपी इलेक्शनान कितें जालें तें बी म्हाका वचपाचें ना. कित्याक झेडपी इलेक्शन आसतना हांगा स्टेट गव्हर्मेंटूय आशिल्लो पूण थोडे लोक सरकाराचे भिरांतीन एक भशेन मत मारतात. पूण फुडें भिरांत आसची ना. फुडें तुजे फुडले पिळगेक जर राखतलो जाल्यार तुवें विचार करून मत मारचें पडटलें आनी तें मत मारपाक तयारी आसपाक जाय. हो सावड्डे मतदारसंघ खुबशा गोष्टींनी खूब फाटीं उरला. तुमी तुमच्या दृश्टीन हो येणारो 27 उपरांत हो कसो पळयता? तुमी कॅन्डिडेट घालतले? मतदारसंघ फाटल्यान उरप म्हणल्यार कितें की ज्यो सुविधा मेळूंक जाय त्यो मेळूंक ना. पूण ह्या मतदारसंघांतल्यान भरपूर पयसो जनरेट जाता. कित्याक हांगा आयन ओराच्यो मायनी आहा आनी हातूंत जें कितें उलाढाल जातली फायनान्शियल ती खूब ह्या मतदारसंघांतल्यान जातली. एक इंटर जनरेशनल इक्विटी म्हणटा तो एक कन्सेप्ट आहा. म्हणल्यार कितें की जितलें तूं मातयेच्यान काडटा तितलें तुवें मातयेक परतें दिवंक जाय. आनी हें जर दिलें ना जाल्यार फुडली पिळगी सर्वायव जावची ना. हो विचार ह्या मतदारसंघान हाजें अवेरनेस करप, जागृताय हाडप हें म्हाका दिसता चड गरजेचें. की इजी रान मारप इजी, खणप इजी, जनावरांक मारप इजी, पूण ही जर सगळीं ना जाली जाल्यार आमकां उरतलें कितें? हो विचार जर आमी लोकांचे तकलेन घालो जाल्यार म्हाका दिसता जागृत गोंयकार उठ्ठले. आनी जागृत गोंयकार उठपाक आमकां देवाचो आशिर्वाद जाय. हो देवाचो आशिर्वाद घेवपाक गोवा फॉरवर्डाची एंट्री जावपाक शकता म्हणटा 27. गोवा फॉरवर्डाची एंट्री खंय जावंक शकना अशें म्हाका दिसना. कितें पूण कितें आहा आमी आतां दुसऱ्यो वस्तू चिंतून की मतां फुटूंक जायना हें तें ताजे खातीर आमी मातशे रिस्ट्रेन जातात. मे बी हाजे फुडें आमी चिंततले कितें 1 वर्स आहा टायम आहा. लोक जर हांगाचे बरे फुडाकार घेतात जाल्यार तांकां फुडें घेवन वचूंक जाता. विजय बाब, खंय तरी लोक सावड्ड्या मतदारसंघाक भाजपाक पर्याय सोदता. तुमी पर्याय दितले? पळय भाजपाक पर्याय हांव 3 इलेक्शनाक जाल्लो फातर्डन. थंय बी भाजपाचो आमदार आशिल्लो जाका आज प्रदेशाध्यक्ष केल्लो आहा. थंय जर जावंक शकता जाल्यार हांगा कित्याक दी? थंय दामबाब आहा, हांगा दुधसागर आहा. देव जर बरोबर आहा जाल्यार कित्याक जायना? सगळें जावंक शकता. पुणे पंचायतीच्या भागान दुधसागर देवस्थानाक आयज आमचे गोवा फॉरवर्डाचे सुप्रिमो विजय सरदेसाय सर तशेंच आमचे दुर्गादास कामत आयज हांगा देवाचें दर्शन घेवपाक येयले. तेच बरोबर लोकांचे ग्रिवांसीस आमचे मतदारसंघान पळयता की लोक त्रासान आसा. आमचे ट्रिबल बाब आसा, दुधसागर एसोसिएशनाचोय आमी पळयतालो फाटल्या दिसा इशू चलतालो. आमचे लोक थंय त्रासान आसा. आतां मिराबा गांव एज्युटेशन चलता. सर थंय येवन तांकां एड्रेस केले. ग्रिवांसीस लोकांचे आसा ते मुखार व्हरपाक सर येयल्ले आसा. आनी खास करून हांव सराक थँक्यू म्हणटा. कित्याक जेन्ना हांव इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून मुखार सरपाक सरतालो तेन्ना पयलो पक्ष जो म्हाका तिकेट ऑफर करपाक लागून सरान म्हाका खास करून आपयल्लें. पूण काही राजकारण जालें हांगासर. बीजेपीचे पक्षाचेच काही उमेदवारांनी आमकां ते एश्योरन्स दिलें की तुमकां
आमी सपोर्ट करतले त्या वेळार म्हणून. पूण मागीर कशें आसा एन वेळार ते फाटीं सरले. पूण हांव म्हाज्या मना काळजाच्यान सराक हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक सरान 2 वेळाक म्हाका आपूण एड्रेस केल्लो त्या वेळार तिकेट दिता म्हणून. म्हणल्यार सराचें लक्ष ह्या मतदारसंघाचेर आसा. आनी दूधसागर आतां पळय आमी न कळत सरू पावले, आमी पावले, पण देवाक सुद्दां दूधसागर देवाक कितें तरी एक बदल जाय ह्या मतदारसंघात हें दिसून येता. आनी त्या तुमी मिडिया हांगा पावल्ले आसा. आनी ह्या मतदारसंघाक हांव सांगता 2027 बरें तेच हे दूधसागर आजोबा घडोवन हाडटलो खात्री आसा. तुवें म्हटलें की विजय सरदेसायान तुमकां गायडन्स दिले आनी सांगलें की यो तुका दिसना आतां खंय तरी तुवें तिकेट घेतली जाल्यार जिखता आसलो. सर वड्याशी आमचे म्हाजे सपोर्टर सुद्दां यूथ आसा, तांकां सुद्दां सर आवडटा. पूण काही कशें आसा त्या वेळार पॉलिटिकल आमी सराक सुद्दां सांगलेलें अशें अशें आसा, प्रॉब्लम आसा. म्हाका कांय त्या वेळार हें नासलें. पूण कशें आसा काही पॉलिटिकल सिनारियो तसो आसलो, तुकांय दामू बाब खबर आसतलें. पूण कशें आसा आतां आमी खंय तरी एक चुकले आसत. पूण नारेकाळ देव जें कितें बरें आसा पळय तें आमच्या सगळ्यांच्या मनात विचार हाडटलो आनी बरें ते ह्या मतदारसंघात जातलें. पूण आतीश तुका अशें दिसना की खंय तरी भाजप हांगा आमकां ओपोजिशन कोण हाडपाक दिना अशें तुका दिसता काय? तशें कांयच ना. हांगा कितें जालां, हांगा ऑपोजिशन म्हळ्यार लोक येवपाक फुडें भिताले आनी तो भंय जो आसलो पळय तो 2012च्यान 22 मेरेन तो भंय गेलो. आतां मतदारसंघाक कितें दिसतालें एक एसटी लिडरूच आसा आनी तोच सगळो मतदारसंघ चलयता आनी तो 3 वेळा तेणें तिकेट घेतली आनी तोच आसा कसो दिसतालो ह्या मतदारसंघाचो राजा. पूण तो राजा ना. आतां सगळे लोक स्मार्ट जाल्या. लोकांनी विचार केला. काल इंडिपेंडंट सुद्दां हांव जेन्ना कंटेस्ट केलो 4600 मतां पडली म्हाका. म्हणटकीर ही तुवें विचार करपाक जाय कित्याक पडल्या. म्हणल्यार आमी खंय तरी काम करताले, बरे विचार घेवन लोकां कडेन गेल्ले म्हणून ही मतां आमकां पडलेली. 27 तुमी गोवा फॉरवर्डाक बीन जॉईन जावपाक शकता. पळय कशें आसा, दूधसागर आजोबा आसा तो नक्की आमचो विचार हाडटलो आनी सराचे आमी सदांच सरा एप्रिशिएट करता. एसेंब्लीक सुद्दां लोकांचे जे ग्रिवांसीस आसा, लोकांचे इश्यूज गोंयभर आसा तितले मुखार घेवन सर वयता. आनी समज सराक सुद्दां फाल्यां वेळार तेको दिवपाक मेळ्ळो जाल्यार आमचे भाग्य म्हणपाचें आनी आमी सपोर्ट करतले, अवश्य करतले. ओके.